कोटगाव भागातल्या समुदायातले भाव भयणां आमच्या फिरगोजीच्या पाठदिगाराक आमचे सायबीन मायक आणि फिरगोजीच्या तरणाट्यांक आमच्या वाड्यात माय मोगाचो येवकार दिता आणि केरत भाशेन हो आमचो ल्हानसो देखाव्यांतल्यान दर एका भाव भयणांनी भारताच्या मनान हो भाव देखावो पळोवचो आणि केरत भाशेन ताचो थीम जावन आसा पवित्र आत्मा गोणगोणान देंवता तर कशे भाशेन हो पवित्र आत्मा देंवता तो आमी चीज दिवन आयकुया आणि पळोवया. शिसाचेर गोणगोणान देंवता हे विशयाचेर आमचो आतां देखावो जातलो. मागीर जेजू तांकां भायर बेताळी पर्यान घेवन गेलो आनी हात उखलून तांचेर ताणें आशिर्वाद घालो आनी अशें घडलें तांचेर आशिर्वाद घालता आसतना जेजू तांचे सोशिल्लो खोडसरलो आनी देवान ताका सरकार उबारून व्हेलो आनी साश्टांगी पडून ताणें जेजूक नमस्कार केल्या उपरांत बरे कुशालकायेन ती जेरुसलेमाक परत गेली. पूण जुदेव लोक तांकां मारून पेंवताले ह्या खातीर ते भियेन लिपोन आसले. अरे ते जेजूचे शिस कोण आसा रे? आमी तांकां धरूंक जाय, तांकां मार घालूंक जाय आणि नाच करूंक जाय. होय काय म्हण? होय आमी तांची तोंडां बंद करूंक जाय. ते म्हणटात की जेजू पुनः जीवन जाला म्हणून. अशें जालें जाल्यार आमचो घोर संकश्टांत पडटलो. अरे धरूंक जाय आनी तांकां मारूंक जाय. खूंय आसा ते तांकां सोदून काडुया. चल या आमी खूंय आसा ते सोदया आनी तांकां मारुया. चल या. अरे माथेव ते जुदेव आमकां सोदूंक भोंवतात मरे आनी आमकां ते मारूंक सोदतात. होय ते सारके पिशे जाले. जेजू मेलो आनी सगळे सोंपले. आतां आमी कितें करचें? अरे त्या जुदेव आमकां सोदूंक भोंवतात मरे. खंय आमी लिपचें? कांयच आमकां समजना. अरे तुम्ही सगळे हांगा आसात. ते जुदेव आमच्या फाटीक लागल्या. चल आमी वचूया. एक सुवात आसा लिपूंक. दुसरी खंय आसा? भिये नाकात. दुसरी आमकां थंय रावतात आसतली. मारिया माता आमच्या सांगाताक आसा. चल आमी बेगीनूच वचूया. मारिया सांगाता सगळे शीस व्हडल्या कुडांत एकठांय जातात. म्हज्या पुतांनो भिये नाकात. हांव जाणा म्हजो पूत कुदसाक मोडून तुमची राखण जायला. पूण म्हजो पूत मोडूंक ना. तो जिवंत जाला. ताणें शिकयल्ली सगळीं उतरां तुमकां समजतलीं. जशें ताणें बसयल्लें पवित्र आत्मा तुमचेर घेवतलो. येयात धीर घेयात आमी आतां मागणी करुया. मारिया शिसा बरोबर मागणी करता. पवित्र सभेची ती आवय आनी मोदेस्ती जे परी पेद्रू जावन आसा पवित्र सभेचो वडील आनी पयलो बाप साहेब मारिया जावन आसा पवित्र सभेचें काळीज. मागणी करता आसतना पवित्र आत्मा उज्याच्या रुपान तांचेर सगळ्यांचेर देवून येता आनी आख्खी कूड उजवाडान भरता. आडका तुका सोमिया, दिनवास तुका सोमिया, मुळीमा तुका सोमिया, दोन तुका सोमिया. पन्नासव्या दिसाच्या उत्सवाच्या सोमयार ही सगळी एकेच सुवातेर जमलेली आसली. वळचीतूच जोरजोरीत वारा सारको स्वर्गा गेलो एक आवाज आयकूंक आयलो.
ह्या आवाजान ती आसली ते आख्खें घर भरलें आनी उज्याचे कशें जिबेर तांकां दिश्टी पडल्यो तो फाटलो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो ती सगळीं पवित्रपणान भरली आनी विचित्र भासांनी उलोवंक लागली आनी त्या दिसा पयले पवित्र सभा घडोवन आयली शिसानी आंकवारमारेक आपल्या सांगाताक व्हेली आनी तिका सांबाळली देव बरें करूं ह्या प्रत्येच्या देखाव्याचेर आमी पळयता आंकवारमारी पवित्र सभेची आवडी आनी कशे भाशेन जेन्ना सीस हे वाटेन ते वाटेन धांवताले भिवन आंकवारमारी तांकां एकठांय करता वयल्या कुडांत मागणी करतात आनी पवित्र आत्मा उज्याच्या रुपान येवन तांचेर बसता आनी उपरांत गोठायेन गिरान बोडान भरतात तो सावी माय पवित्र सभे पासत सदांच मागता आमचे पासत मागता आनी आमकां पवित्र सभा कशी मारेक आमची सर्गीच्या वय पयल्यान वयलो जागो दिता आमच्या पवित्र सभेन आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या जिवितांत तर मारेक सांगतात ही भावार्थाची यात्रा आमी करता तेन्ना पवित्र सभेची उर्बेवन मागणी जावया कित्याक पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां सगळ्यांक मेळिल्लें आसा आतां आमी मनान धरून आमची मागणी एके भाशेन आमी बापाक देवाक उबारुया तर आमची मागणी हे भाशेन जातली आमी एकूच कोण करतले आनी सगळीं आमी बरोबर आमचे बापा म्हणटले हांव नमान मरे म्हणटलो पूण नमान मरे म्हणच्या आदी आमकां रमेशा इंटेन्शन्स इंतेसवा म्हणटले एक एक नमान मरे पयली सगळीं बरोबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुराय समकळून तुजी जशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची गोऱ्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुदूस आनी आमकां तालीम करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार पवित्र सभे पासून नमान मरे कुटुंबे स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सरकारा पासत नमान मरे कुटुंबलेली स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन गोराबिया पासत नमान मरे कुटुंबलेली स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आवय बापाय पासत नमान मरे कुटुंबलेली स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन तरणाट्या पासत नमान मरे कुटुंबलेली स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन ल्हान भुरग्यां पासत नमान मरे कुटुंबलेली स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन पिरेस्तां पासत नमान मरे कुटुंबलेली स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन परदेसांत वाट करतल्या पासत नमान मरे कुटुंबलेली स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन वावराड्या पासत नमान मरे कुटुंबलेली स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन गरीब आनी गोरजेवंतां पासत नमान मरे कुटुंबलेली स्वर्गस्थो चित्राय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज येसूस पैगंबरे अवश्य माये आम्हा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सगळीं बरोबर म्हणुया
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. समुदाय खातीर किरीत मागणी. प्रार्थुया. देवा, मोगान तुज्या पोरचेक तुवें उचली आनी काकुतीन तुजी सोडवण केली. आयज आमी गोडगाल समुदायाक भेट करता आनी तांचे पासत किरीत भाशेन आमी मागता. समुदाय तुवें तुटून स्थापले आनी क्रिस्त आनी पवित्र सभे मदें वसतल्या एकवटाचो उपकार करूंक तुजी खुशी जाली. तर आमी मागता तुज्या नांवान हांगा एकवटलेल्या ह्या समुदायाच्या बाबा भयणीचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद कर. हे पुरी ह्या गोडगाल समुदायात एका मोगान एकवटलेलीं आसात ती आपल्या आत्मीक उर्बेन आनी तीर मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकूंक, एकामेकाच्या घर सांगपावंक आनी आपल्या उतरांनी आनी कन्यांनी भावार्थाची परगटणारां जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्याक वरवीं सोयस्पो तुमचे सोबे आसूं. सत पवित्र देव बाप आनी पवित्र आत्मा तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आनी आख्ख्या समुदायाचेर देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. नवच्या बाबीनो हांव कितें भाशेन आमच्या सगळ्या तरणाट्याच्या नांवान तुमकां काळ सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. कांय बरे भाशेन तुमी आमकां येवकार दिलो आनी आयज नाटकुली एक धाकटोसो देखावो सायबिमांच्या आनी साच्या जिविताचेर तुमी कांय बरे भाशेन दाखयलो आनी सगळ्यांनी वार घेवन तोकस घेवन बरी भाशेन मांडावळ केल्यान आमी आनीक पाव हांव तुमकां सगळ्यांक आनीक पावटी काळ सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी फातिमा साहेबीचे विडोळीन देवाचो सुभाम आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या समुदायाच्या एक कुटुंबाचेर आमी मागता. आनी